कर्नाटक म्हणटले ते तांकां जाय ते म्हणून, तांकां जाय ते म्हणून. आमी जर ते कंटेम्प्ट करता जाल्यार आमी कोर्टान वचपाक जाय. ते आमी आमची बाजू फायट करूंक जाय. तांणी तांचे कितें जाय तें उलोवंक. त्या दिसा गोंयचो सीएम गोंयच्या आउट ऑफ मेंटल बॅलन्स. गोंयचे सीएम जर म्हादय खातीर झगडटा जाल्यार आमी गोंयच्या सीएमा बरोबर आहा. गोंय पयलें, कळ्ळें तुका न्ही? सो म्हादयचे कडेन कसलोच कॉम्प्रोमायज ना. फक्त गोंयचो सीएम उलयता, सगळे लोक उलयतात, पूण फुडें कांय जायना. आनी कर्नाटका आपल्याक जाय तें करीत आहा. हें हांवें पयर त्या दिसा सांगिल्लें, दाखोवन दिल्लें आहा खंय पावला तें. सो हांव मागता गोंयच्या सीएमा कडेन, हें तूं तूं मे मेचे इशू न्ही, तुजे बरोबर सगळे एंटायर हावज आसा. तूं गोंयची म्हादय साल्वार करपा खातीर फुडें वच. आमी सगळे तुजे बरोबर आहा. म्हादय खातीर आमी सगळे एक म्हादय साल्वार जावंकूच जाय. ही म्हादयचें उदक जर डायवर्ट केलें जाल्यार आमी उदकाक पातिशेर जावन मरपाचें आहा. आनी हे गोंयच्या सीएमाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान सुरवात जातली आनी मागीर तातूंत नंबर 2 आहा ताजेर ताका लागतलें. तांच्या लोकांचें तरी तांणी चिंतूंक जाय.